सजमात आतां सगळीं बरें आहाय म्हण आनी आयज सेकंड ब्लॉग आनी आतां हांव वतालो एस टी जालो सो आतां वचपाचो कॉलेजी आतां सद्या टायम जाला 8:30 जाले सो आतां आमचो सकयल वयता गॅरेजी वयता गाडी स्टार्ट करता आनी तें घेवन मागीर कॉलेजी वचपाचो सो तुमकां मेळटा सोमतो कॉलेजी कडेन. हे गायज सो सद्या कॉलेजी पावलो डॅड गेलो आनी हांव सोमतो करून पयलीं गाडी पेट्रोल घालपाक गेलो पेट्रोल आसा आनी थंय आतां पेट्रोल घालून थंय वयता. आतां वयता म्हणल्यार म्हाका परत कॉलेजी कडेन वचपा जाय कित्याक तेगे आयज रोखडें काबार जावपाचें सो तेका थिंगा राबान सोमतो घेवन वचपाचो सो आतां वयता परत कॉलेजी कडेन. सो गायज आतां पावला कॉलेजी कडेन फाटलें कॉलेज आनी आतां म्हाका हिंगा 2-1.5 वर अशें हिंगा बस करपा जाय ही गाडी चलयता ती ते कॉलेज आज येदो गाडी कोण नाय हांव सेकंड आहा आसत म्हाका आहाय म्हळ्यार ते सायडीन आहाय ते कॉलेज आनी लेट्स सी कितें जाता तें. सो आतां आमी कांय ना आतां बसून म्हणपा आमी गेले तोयल मुट्री वचपाचें तेदो म्हणल्यार हिंगा बसून मातशा मॉलीज करतलो आनी कांय करपा ना सो मेळट तुमकां मागीर सो लेट्स सी मागीर खंय वचपा पडटा तें सद्या आजून कांय खबर ना सो थिंगसा कॉलेजीक वचोन मागीर घरा वयता मातशें थिंग बारीक काम आहा ती करपाची ओके मागीर मेळटा तुमकां. सो फ्रेंड्स आतां टायम जायत येयली 11 आनी थंय आतां येयले ते दोनी गाडी आहलो थंय हिंगा पार्किंग आनी आतां थंय आतां हिंग सगळें बोरलें थंय फूल ऑलमोस्ट बरोत येयला सो आतां मिगलो टायम जालो तोयल मुट्री तो भायर येवपा जालो आतां वयता तेका हाडपा थिंग वचून पडटा तेका सांग आतां वयतलो घरा. हे फ्रेंड्स आतां हांव परत भायर सरलो थोडो येयलो येयन मागीर हांव न्हिदलो सो हांव उठलो आनी आतां वयता स्वीट डिपो वयता मोरचोपा म्हणटा थिंग वयता. ट्रॅफिक चंय नदरपात तितलें ट्रॅफिक दिसती पडटा मुखार सांग तुमकोडे जे दिसती पडपा ना म्हळ्यार आख्खें ट्रॅफिक चंय. सो फ्रेंड्स हांव तुमकां मेळटा ट्रॅफिकांतूं भायर सोन मागीर येता. सो फ्रेंड्स आतां हांव वयता परत घरा वयतालो म्हळ्यार म्हाका मेसेज येयल्या आतां वयता जमिया म्हळ्यार एक सुपर मार्केट आतां हांव सुपर मार्केट वयता सो ते कितें जाय मॅडमी सो आतां ते हाड वयता आतां आतां सद्या हांव सिग्नलाका पावला
आनी म्हाका वचपा जाय आतां ही तेशी गाडी वयता ते सगळे देंवन म्हाका ते सायड वचूं जाय म्हाका हिंगा हे सिग्नला कडेन यू टर्न मारपाचो सो तुमकां हांव जम्या दाखयता जिंगा तेश कोन्न सेम सुपर मार्केटान तुमकां खबर आसतली सो लेट्स सी जम्या वचून गेलो जम्या चड शुटींग काडलो नाय काडपा रिकॉर्डिंग करपा काडलो नाय थिंग सगळे आवाज चड आसलो थिंग सगळे अशें करून पयटी आसलेले सो आतां ते जालो ना सो तेका लागून काडलो ना आतां वयता घरा आतां घेयलें सगळें सामान आनी आतां वयता परत घरा तो फ्रेंड्स आज आमगे काटते होते बॉक्स सामोसा आणि आम काय ना रे आम काय ना आणि ते आंगे सो कातून दिलंय आज आंग्या भाजी आमकां आनी काय ना फ्रेंड्स आतां काळोख जालो उडोचा मातशें बिजी आसलो व्हिडिओ काडपाक मेळ्ळो ना तेका काडो ना आतां मातशें टायम मेळ्ळा आतां पासून आतां एक कडेन तेंक घेवन येयलो हा ते हिंगा हाटल्यान हॉस्पिटला तेंक थिंग पावयलें आनी आतां सद्या पार्किंगान रावलो हा सो आतां जालें सो आतां थंय रावलो हांव तुमकां दाखयता तें पार्किंग ना मेळ्ळो ना म्हाका तेका लागून मद्याक आयला न्ही हा कोण येयलो जाल्यार आनी आतां थंय पास पडपाक स्टार्ट जाला तुमकां कोडे ग्लासाचें कळत कळटा आनी थंय पास पडटा सो लेट्स सी कितें जाता तें पास पडटा कितें तो चोया सो हो ब्लॉग हिंगा एंड कोता सो कित्याक आतां पावत म्हणल्यार म्हाका टायम आहा मागीर एडिट बी करपा जाय आयचो एडिट बी करपा जाय एडिट सो हो हिंगा कवर कोता सो थँक यू बाय बाय बी सेफ रायट सेफ मेळ्या नेक्स्ट ब्लॉगां आनी कोणू चॅनलाचेर न्यू आहाय जाल्यार तेंच करे तुमकां कळ्ळां आसतलें कितें सांगता तें तें बरें टिल देन बी सेफ एंड रायट सेफ टाटा बाय बाय